गोगोळ एका बिल्डिंगेची राखणे वणत कोसळ्ळ्या। वणत कोसळिल्ल्यान बिल्डिंगेक धोको निर्माण जाला। हाजी ताकतिकेन दुरुस्ती केली ना जाल्यार पुराय बिल्डिंग कोसळपाक शकता असो दावो उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यान केला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आसात ते घोगळा आसात आनी घोगळा हांगा जी कुतरगात बिल्डिंगेची जे रिटर्निंग वॉल आसा ही सद्याक कॉलेप्स जाले कडेन आसा आनी हे कॉलेप्स जातरेक त्या बिल्डिंगेक सुद्दां मार येवपाची शक्यता आसा। हेचे खातीर जेन्ना ही खबर फायर ब्रिगेडीक कळली त्या टायमार फायर ब्रिगेडीचे ऑफिसर जे आसात हे हांगा येवन तेणी पळयले कडेन आसा, इन्स्पेक्शन केले कडेन आसा। त्याच बरोबर जे तलाठी जे आसात ते आसात, मामलेदार हांगा येवन सद्याक पळोवन गेले कडेन आसा। ही पडपाची म्हणले जाल्यार ह्या दिसांनी जो पावस झडले कडेन आसा हो खूब झडले कडेन आसा आनी ह्या पावसा खातीर ही जी वॉल आसा ही कॉलेप्स जाले कडेन आसा। म्हणटरीक हांगा खंय तरी ह्या एका प्रोटेक्शन दिवपाक जाय। प्रोटेक्शन जर ह्या वॉला दिलें ना जाल्यार ती बिल्डिंगेक सुद्दां मार येवपाक शकता, कित्याक सायडीक घर आसा, बिल्डिंग आसा, ही कितें जावपाक शकता। म्हणूनच आज फायर ब्रिगेडीन सांगले कडेन आसा की हेतूंक बेगीच्या बेगीन हांगा माती घालून ते एक लेवल करपाक जाय आनीक तेका खंय तरी एक सेफ्टी दिवपाक जाय। आनी ही जर सेफ्टी दिली जाल्यार मुखाल्ली जी आसा हे वाचतले, ना जाल्यार कितें जावपाक शकता म्हणून। मडगांव वाठारांत कितल्योश्योच बांदावळी मातये भरवण जाल्यात। गोग्यांनी पडटल्या पावसाक लागून हे जाल्ल्याचे आपतकालीन दळान सांगले। तशेंच आदल्यो बांदावळी आशिल्ल्यान ह्यो कोसळपाच्यो घडणुको वाडत चल्ल्या। अशीच एक गत पळोवपाक मेळ्ळी ती म्हळ्यार गोगोळ कोसळिल्ली राखणे वणत। बरें म्हण बरें, कोणाक कांय जालें ना। आमी कॉल दिल्ले आमकां फ्रॉम हेडक्वार्टर ऑफ फायर कंट्रोल रूम that this wall has collapsed near this thing in the premises of Kutterkar building, Gogoळ मारगांव। So immediately आमी आयले जेन्ना आमकां दुसरी कॉल आयली म्हाका जण झाड पडलो हां तिंगा कॉल आसलेलें गेले राष्ट्रालय गेल्ले आनी आतां दिकारपाले गेल्ले आहाय। सो इमिजिएटली आमी आयले आनी हिंगा पळयलें जाल्यार ही वॉल तेंगेलो भितर वॉल पडून स्विमींग पूल आहा, हिंगा स्विमींग पुलांतून थोडे पडले आहा आनी त्या वदान कितें जालां तें वॉल पडपाचो आहा। आनी ही वदान इम्पॉर्टंट थिंग म्हणल्यार ही वदान बिल्डींग आहा, बिल्डींग म्हणजे घर आहा, ग्रावंड प्लस 1 आनी वयर टेरस आहा पळय आनी हें घर आहा। सो ताका माती आहा ती मातशें हें सकयल वयर आहा ते मातयेचेर आहा। सो ही माती देंवता तितले ताका प्रॉब्लेम जावपाक शकता दोनी बिल्डिंगेक। सो इमिजिएटली ते कवर करूंक जाय। तांकां सांगलां ऑलरेडी टार्पोलीन घालपाक हिंगा, नाजाल्यार कितें हें काडपा म्हणटा तें करतले, अरेंज करतले। टार्पोलीन घालपाक इम्पॉर्टंट आतां सवेज इम्पॉर्टंट आसता, सवेजाची सवेज हें करना जाल्यार वचून तांकां प्रॉब्लेम जावपाक शकता मात देंवली जाल्यार। सो हें आतां पानाचे सगळी माती देंवल्ली आहा तेंचे कडेन हें सिमेंट घालून तेणी कवर केल्लें आहा वयर। सो आनी 1 मीटर 2 मीटर आहा तें प्लेस आहा तेचें घर। सो ही आतां तें कवर करिना जाल्यार मातसो प्रॉब्लेम जाय, उदक आनी मात कसळत रावतली। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।